बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आसा, जो आसलो आणि जो सदांच आसतलो, त्या भो मोगाळ देवाची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणांनो, आयज आम्ही आमच्या आसकांनी मिलाग्रीस सायबिणीची परब संबोरता. 9 दिसांची अत्मीक तयारी केल्या उपरांत आमी आयज परबेच्या मिसाक वांटो घेवंक खुशालकायेन आयल्या. फाटल्या 9 दिसांनी आमी आमच्या धर्माची मुखेल सत नियाळल्यात. पवित्र सभेची दोतोन बारीकसाणेन शिकल्या उपरांत आतां सायबिणीचें जिवीत आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून ताचे शेगुणांनी बोललें जिवीत आमकां सुफळ जावं दी. तेच पोरी आयज आमच्या डायसिजनांत भलायकीचो दीस पाळटांव. आमी सगळ्यांनी पिळेवंता सोवे
कुसक्यान बोललेले जाऊन आणि सगळ्या पिडेवंतांक जेजूची गोठाय आणि पेकोणी फाव जावंक ह्या मिसा वांटो घेतना सायबिणीची मोजतीन देवाचो आदार आमकां मागुया. आयज आमी मिलाग्रीस सायबिणीची परब दोबाजान समरंभूंक हांगासर एकठांय आसल्या आनी पुर्बेचे मीस देवाक मानतात असलें जातलें जाल्यार आमी देवाचे कुरपेंत आसप गरजेचें. पूण आमच्या जिवितांत जायते पावटी ल्हान व्हड चुकी पातकां आमी केल्यांत. ह्या आमच्या पातकांचें ह्या वेळार देवा लागीं बोक्सणें मागूंक सगले ल्हानविकायेन म्हणुया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो जो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओमजो अपराध ओमजो अपराध ओमजो बोबडो अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच वार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो अशे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावो. देवा लागीं आमी बोक्सणें मागलें आनी देवान आमकां बक्षिलीं हें आमी सत मानतां. तर ह्या पवित्र मिसांत तेच देवाची महिमा गाजोवन आतां आमी सोगलीं म्हणुया. Oh,
प्रार्थुया आमची मागणी आमची इंतेसवा यमी सान दवरुया. मिलाग साहिबीनीचे मुजतीन आमकां कितें जाय त्या वेळार मागुया. आयची परब सुमरुमता रोडनी जाकीस म्हणटच ताका आनी ताचे फामिलीक पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. देवान तांकां जायते उपकार मेळून दिल्यात. ह्या पासत ती देवाक दिनवासतात. सदांच तांकां बरी भलायकेन राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. तेच भशेन रॉल्सन आनी विल्मा आयज हांच्या लग्नाचो वार्शीक दीस. तशेंच आसेसांव हाचो जल्माचो दीस. तांकांय आमच्या मागण्यांत दवरुया. सोमिया जेजू, भाग्यवंत मारियेचो आंकवार कुसवो दोयाळपणी तुवें तुजें बिराड जावंक वेचून काडलो. हेच मायेच्या गोपांत देवचराच्या सगळ्या ताळण्या आड आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळूं. उपकार आमी तुजे लागीं मागतांव जेजू, जो बापासवें पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोयजेसाक आनी आरोनाक सर्वेस्वरान अशें सांगलें, एका मनशाचे खातीर तूज ओ गावो ओ एक खत आसत आनी तें कोडाची पिडा दिसत जाल्यार ताका आरोन याज्ञिकाशी ओ ताच्या खंयच्याय पुता याज्ञिकाशी हाडचो. कोडाची पिडा जाल्ल्यान इंचकें आंगाक घालचें आनी ताच्या माथ्याचे केंस उकटे सोडचे आनी ताणें आपलो वयलो ओंठ दांबून बोब मारची. मेळो मेळो, ताका पिडा आसोसर तो मेळो उरतलो. देखून तो मळा भायर एकलोच आपलें बिराड करतलो. देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमी जबाब दिवया. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. अनेकदा म्हणूया, तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. गुन्यांवचें बोक्सणें जर मेळ्ळें, पातकाचें खत जर धुवून काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्याय मनान जर आर्गान नार्गानांत, तो मनीस कितलो बागी. जबाब, तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपून दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. जबाब, तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सर्वेस्परा सवें संतोश भोगता. बऱ्या मनशानो आनोदान मुरगडटात. प्रमाणीक काळजांचे सगळ्या मनशानो यात संतोशाचे उल्हास सोडात. जबाब, तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय.
दुसरें वाचप भाग्यवंत पावलून कोरितकारांक बरयलें पयलें चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो तुमी जेवतात वो पितात वो कितेंय करतात जाल्यार तें सगलें देवाक महिमा दिवचे खातीर करात जुदेबांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक कोटी देख दिवं नाकात हांव करतां तशेंच तुमी करात म्हजे फायद्याक फायद्याचें कांय चिंती नासतना पूण सगळ्यांचो फायदो पळोवन समेस्तांचें तारण जावचे खातीर सगळें म्हजे कोरण्यांनी हांव सगळ्यांक पावूंक वावुरतां हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तसोच तुमी म्हजो पाटलाव करात देवाचें उतर हें उबी रावया सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसू म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शोपोर्तमान ताचें खोड नाच जालें आनी तो नितळ जालो एक कोडकार जेजूसाची उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणलें तुका खोशी जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता ताचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावून म्हणलें वय म्हाका खुशी आसा तूं नितळ जा आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितळ जालो जेजून ताका वेगीच धाडलो आनी खरायेन म्हणलें पळय कोणाकूच हें सांगू नाका पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकांक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण तांकां गोंयकेची खुणां दिवचे खातीर मोयजे सान फोर्मायलां तें दान भेटय तो गेलो आनी खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगळ्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उगटी खुंयच्यानूच नोगरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एक सुर्या स्वतांचेर ताका रावचें पडलें घरूय आसतना सगळे कडेचो लोक ताजेशी येतालो च
Jesus Christ, Jesus, for the money. मगाळ बाबा भयणीनो, 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आनी हे पोरबेक फावो ते पोरी तयार जाले उपरांत आयज मिलाग्रीस सायबिणीची परब समारंभूंक खुशालकायेन आमी हांगासर आयज एकठांय जाल्या. आमच्या धर्माची मुखेल सोता ह्या फाटल्या 9 दिसांनी ताचेर नियाळ करपाचो आमी प्रयत्न केला. ही स्वता अदीक समजूंक आमचें एके भशेन पावल जालां आनी हे स्वता प्रमाणे आमचें जिवीत तेन्ना आमी जियेतले तेन्ना खरेपणी क्रिस्तांव जिवीत आमच्यान जियोंक आमी तयार जाले अशें आमच्यान म्हणूंक जातलें. आयज हे परबी सुमयार वो आमचो नियाळ फुडें वता आसतना आमी ही वाचपां आयकल्यांत जी आमकां पुरगट जाल्यांत तांच्या आदारान आमी हो नियाळ करुया. आयचो नियाळ फुडें व्हरूंक एक खबर तुमकां सांगता. एक वाटसूर चलून वेतालो आनी रस्त्याचे कुशीक एक फोंडारो आसलो, खोल फोंडारो. उदक नासलें, तो चुकून तातूंत पडटा आनी वयर येवपाचो प्रयत्न करता, जायना. आनी अशे वेळार ताचे लागीं एकूच पर्याय आसलो, तो म्हणल्यार बॉब मारपाचो आनी ते वाटेन आसार पासार जातात तांचे लक्ष ओडपाचो आनी तशेंच तो कोत्ता. आनी ते वाटेन एक दोतोर पासार जाता, तो पळयल्यार ओ ताचो आदार मागता, आपणाक मातसो वयर काड. आनी हो दोतोर ताचेर बारीक नदर मारता आनी ताका दुखापत जाल्या तें पळयता. कागदाचेर एक रसीद बरयता वखदांचें आनी ह्या फोंडाऱ्यांत उडयता आनी आपले वाटेक लागता. त्या उपरांत एक पाद्री ते वाटेन पासार जाता, तोवूय ह्या मनशाची बोब आयकता आनी सोकला पळयता. हो मनीस आपणाक भायर काडूंक आदार मागता, पूण पाद्री कितें करता, थंयसर उबो रावता, स्वर्गाक आपले दोळे लायता, हात विस्तारता आनी ताचेर एक मागणें करता आनी वेता. ते उपरांत ते वाटेन एक आदवोगाद पासार जाता आनी बॉब आयकून पळयता हो मनीस कश्टाक सांपडला. आनी हो आदवोगाद ताका सांगता, हो गुन्यांव तुजो न्हय, तूं हातूंत पडला तो गुन्यांव तुजो न्हय, हो मुन्सिपालिटीचो गुन्यांव. तांणी दोड बांदूंक जाय आसली आनी भशेन सगळी काळजी घेवंक जाय आसली, पूण तूं वयर आयल्या उपरांत तूं जेन्ना हे मुन्सिपालिटीचेर एक केस कर आनी कोर्टांत हांव तुका झुजूंक आदार दितलो. बाबा भयणीनो, हे सगळे तेगूय जाण प्रोफेशनल आनी हे भशेन ते आपलो फकत तांकां एडवायस दितात वा ताचे पासून मागूंक फुडाकार घेतात. बरेच वेळान आनीक एकलो मनीस, सादो मनीस ते वाटेन पासार जाता आनी ह्या मनशाची बॉब आयकून सोकला पळयता. हो मनीस ताचे लागीं आदार मागता आनी हो सादो मनीस ताका चुरचुरता, आपुणूय त्या फोंडाऱ्यांत उडकी मारता. आनी तेन्ना हो पयलो पडलो तो मनीस म्हणटा, आतां आमी दोगूय फोंडाऱ्यांत, आतां कशे भशेन भायर आमी सोदतले हांव. तो म्हणटा, भियेव नाका, भियोवपाची गरज ना, ह्या फोंडाऱ्यांत ह्या आदीं हांव आनीक एक पोट पडललो, हातूंतल्यान भायर सरूंक कशें जाता तें हांव जाणो आनी तुका भायर सरूंक हांव आदार दितलो. हो जावन आसा चुरचुरतलो मनीस, ताका एके भशेन
या मनशाचे पडलेले या फोंडाऱ्यांत रावप म्हणल्यार कितें ताचो अणभव ताका आसलो. हाका लागून तो आपूणच तो कोण तें पळयना, पूण ताका आदार दिवंक हे भशेन फुडाकार घेता आनी हे परिस्थितींतलो ताका भायर काडटा. बाबा भयणीनो, आयची वाचपां आमी आयकल्यांत. पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमान आमकां कोडाची पिडा हाचेर आमचें लक्ष उडटा. जेजूच्या काळार ही पिडा जायत्या जाणांक जाताली आनी हे पिडेंत आसलेल्या मनशाचें जिवीत एकदम चुरचुऱ्याचें जाल्लें. कित्याक कसली पिडा कोणाकूय जाली जाल्यार तांणी आपलें घर दार सांडूंक जाय आसलें, आपल्या गोच्छ्यांचेर विसर घालूंक जाय आसलो, एकसुरी रावूंक जाय आसली, न्हेसप पासून बरें न्हेसूंक जायना, पिंजकुरी न्हेसूंक जाय आसली, आनी केन्नाय तांकां रस्त्याचेर येवंक पडलें जाल्यार तांणी मेळो म्हूण बोब मारूंक जाय आसली. आनी तें आयकतच रस्त्यार जीं बरीं मनशां आसात तीं रस्त्या वयलीं कुशीन सोदतालीं आनी लिपून रावतालीं वो तेंचेर नदर घालूय नासली. आनी भशेन तांचें जिवीत जाल्लें. कोणाक तांच्यान आपणूंक जायनासलें वो कोणा लागीं उलोवंक पासून जायनासलें. आनी असली कोड जाल्ली ही पिडा जाल्लो एक मनीस जेजू सरशी येता. कांयच सांगिना, मेळो पासून म्हणिना, पूण जेजू सरशी येता, दिबीर पडटा आनी हे भशेन ताका म्हणटा, तुका खुशी आसा जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता, तुज्यान म्हाका पेकवणी दिवंक जाता. जेजू लागीं तो आपणाक पेकवणी दी म्हूण मागिना. जेजूक तो आपल्याक ही पेकवणी दी आनी हे भशेन बरो कर हेंवूय सांगिना, पूण आपलें आख्खें जिवीत जेजूच्या हातान सोडटा. कित्याक ह्या मनशान जेजूची खबर आयकलली. जेजू एक दोयाळ मनीस, जेजू एक चुरचुरता तसलो मनीस, हें ताणें सगलें जेजू विशीं आयकल्लें. हातूंत इल्लोय दुबाव ना. आतां जें कितें ताणें आयकल्लें तें खरेपणी जेजू आपल्या सभेक कोत्तलो काय हें ताचें एक सपन, पूण ताचो भावार्थ मजबूत जाता. भावार्थान तो घट जाता आनी हीं उतरां तो म्हणटा, तुका खोशी जाल्यार म्हज्यान नितळ जावं येता, तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. आनी जेजू हीं उतरां ताका म्हणटा, ओय म्हाका खुशी आसा, तूं बरो जा, तूं नितळ जा, आनी ताका ही पेकवणी मेळटा. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत बरें करूंक आमकां सगल्यांक तांक आसा. आमी सदांच बरें तें करूंक वावरूंक जाय. भाग्यवंत पावलूच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां हेंच सांगता, आमच्यो कर्ण्यो बाबा भयणीक मानतात तसल्यो आनी देवाक महिमा दिता तसली जावंक एकदम गरजेचें. जेन्ना हें जातलें तेन्ना आमी देवाक खरेपणी वाखाणूंक पावतल्यो आनी आमचें क्रिस्तांव जिवीत परतेन जियोंक आमकां एके भाशेन मेळटलें. बाबा भयणीनो, जेन्ना आयज आमी इमलाग्री सायबिणीची परब समरंभता आनी फाटल्या 9 दिसांनी आमी सत मानता हो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी एके भाशेन नियाळ केला. आमच्या धर्माची मुखेल सोतां ती तितली सोंपी न्हय आमच्या जिविताच्या वेव्हारांत घालून, पूण आमी जरी स्वता बरे भशेन समजल्यांत जाल्यार एक प्रयत्न आमच्यांनी करूं येता, ह्या स्वता प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियोंक. मिलाग्रीस सायबीन आमकां दुबाव विरयत आस्कारीन म्हणटच आमचें क्रिस्तांव जिवीत बरे भशेन जियोंक आमकां आदार दितली. कित्याक ती जावन आसा आमकां आमचें जिवीत परतेन जियोंक एक व्हडांतलो व्हड नमुनो. तिणें जेजूक जल्म दिलो खरो,
जेजूची ल्हान आसतना आकारणी केली, फॉर्मेशन केलें, पूण त्या उपरांत तीच जाली जेजूची व्हडली शिस्त. जेजू हें शिकयतालो ती आपल्या जिवितांत जिवंक वावुरताली, आनी भशेन ती जावन आसा सगळ्यांत व्हडली शिस्त, द डिसायपल ऑफ जीजस. आनी हे भशेन जर ती जेजूची शिस्त जाल्यार जायतें तिचे कडल्यान आमच्या शिकूंक जाता. एक फावट तो आदवेंताचो काळ आसलो आनी सगळ्यांत लोक ह्या काळांत नातालांचे तयारीक लागतात आनी गोठो करप, नखेत्रां करप हें सगळ्यांचो हुस्को आसता. अमेरिकेच्या अलाबामा म्हणटा थंयसरल्या एका शारांत एक फावट ह्या कातोलक ह्या आदवेंताच्या काळार एक जमो एकठांय जाता आनी एका टिंट्यार म्हणल्यार थंयसर चड लोक पासार जाता ते सुवातेचेर हो गोठो करपाचे थारायतात. पूण तशें करून परवानगी जाय पडटा आनी आपलें एप्लिकेशन ते तांकां दितात. आनी ही कमिटी आसली, हे कमिटीचेर जायते प्रोटेस्टंट भाव भयणी आसली आनी गोठो करपाची येवजण तांकांय बरी लागता. ते म्हणटात तुमी करात, तांकां परवानगी दितात, पर्मिशन दितात. इतलेंच न्हय, तांकां तो गोठो करपाक दुडवांचीय मजत दितात. पूण एक कंडिशन आसता, एक ओट आसता आनी तें म्हणल्यार ह्या गोठ्यान सायबीण मांयची इमाज आसूंक जायना. आनी ह्या कातोळकांचो हो जमो सगळो चिंतूंक पडटा, सायबीण मांयची इमाज नासतना कसलो गोठो तो. सायबिणीन जेजूक जल्म हाडलो ती आसूंकूच जाय, ती ताच्या आख्ख्या जिवितांत आसा. मरणा वेळार कुर्सामुळी पासून आसा जाल्यार ती नासतना बाळूक जेजूचो गोठो आसूंक जायना. आनी तांचे दुडू आनी तांची परवानगी ते नाकारतात आनी हो गोठो करिनात. जायते फावटी सायबिणीचेर आड नदर आमची भाव भयणां करतात, अदी करून जी कातोल पवीत सभे सरशिल्ली पयस सरल्यान ती सायबिणीक बांदून घेनात. आनी ही एक व्हडली चूक तांच्या जिवितांत ती करतात, कित्याक सायबिणीक मानून घेवप ना म्हणल्यार ताचे वरवीं जल्मला त्या जेजूकूय अपमान करप. आनी पासत आमी सायबिणीक केन्नाच एके भशेन पयस दवरूंक जायना, नाकारूंक जायना. आनी आमच्या जिवितांत तिची भक्ती आमी सदांच आमच्या जिविताचे चालीक आमी लावंक एकदम गरजेची, कित्याक तिणें जेजूक जल्म दिलो, जो मनीस आनी देव. जेजूचें काळीज बाबा भयणीनो चुरचुरता तसलें आसलें आनी हें ताचें काळीज अमकेच लोकांक चुरचुरता तसलें न्हय, सगल्या पासत ताचें काळीज चुरचुरतालें. पवित्र पुस्तक आमी वाचीत जाल्यार तातूंत आमकां कितलेच देखावे आनी पुरावे मेळटात जंय जेजूच्या चुरचुरतल्या काळजाक लागून जायत्यांच्या जिवितांत बरेपण आयलें. मारी मागदलेन तिचे सवें जेजूचें काळीज ओडलें. माथेव दंड वसुलदार ताच्या घरांत तो गेलो आनी तो सगळोच नवो मनीस जालो. ती पोडद्वाराक सांपडलेली अस्तरी तिचे सवें जेजूचें काळीज सुरचुरलें आनी ते दिसा ते फातरांचें मरण तिका चुकलें. हे भशेन जायत्यांच्या जिवितांत जेजून आपलें चुरचुरतलें काळीज दाखयलें आनी हे भशेन तांच्या जिवितांत एक नवें किर्ण एके भशेन उदयूंक पावलें. आयच्या शुभवर्तमानांत आमी आयकलां ह्या कोडाक सांपडलेल्या मनशा सवें जेजूचें काळीज चुरचुरलें आनी जेजून ताका पिकवणी दिली.
पडाची पिडा आमकां एक सुरपणांत लोडटा. तेच भशेन तो मनीस जो ते फोंडाऱ्यांत पडलो थंयसर तो एकसुरो आसलो. एकसुरपणांतली भायर काडून ही आमची जोणेकल्याची जबाबदारी, आनी ही जबाबदारी आमच्या जिवितांत आमी कशे भशेन जिवंक जाय सायबीण मागीर आमकां ते शिकयता. आयज जायती मनशां एकसुरी आसा, जावं पिडेक लागून, जावं म्हातारी पिरायेक लागून वो दुसरे कसले कारणाक लागून. आनी जेन्ना आमी एकसुरी आसतात तेन्ना आमकां एकामेका लागीं उलोवंक मेळना, आमचो संबंद आमच्यांनी थिरावंक जायना, आनी भशेन आमी सारकीं वेगळे तरेचें जिवीत आमचें. सायबीण मायन हें वळखून घेतलें. एलिझाबेथ गोरबेस्त आसली, आनी जेन्ना सायबिणीक ही खबर मेळटा तेन्ना धडवळान ती तिचे सरशीं वेता आनी तिका भेट कोत्ता, आनी हे भशेन तिचें एकसुरपण निभायता. आमच्या जिवितान दुसरी जेन्ना एकसुरी आसता तेन्ना तांकां आमचो वेळ दिवप, सांगात दिवप, मोग दिवप ह्यो करण्यो आमच्या जिवितांत दिश्टी पडूंक जाय. दुसरे सुवातेर सायबीणबाई थंयसर वचून बेश्टी रावना, तिका आदार दिता. सबार म्हयने तीन म्हयने तिचे सरशी रावता, आनी भशेन तिका गरज तो आदार दिवंक फुडाकार घेता. आमी एक सुऱ्यांक भेट करता तेन्ना हे भशेन तांकां आदार दिवप गरजेचें. तांकां जिनसाभासाचो आदार जाय आसता, वदी करून म्हातारे पिरायेर पावलोल्या एक सुऱ्यांक, म्हणटच आमचो आदार सहकार आमी सदांच दिवंक जाय. जेन्ना आमी एक सुरी आसता तेन्ना आमचें जिवीत एके भशेन वेगळेच तरेचें जाता. कोण तरी आमचे सरशी येवचो, उलोवचो, आपलो वेळ दिवचो हे भशेन आमकां मना पासून दिसता. आयज जायते फावटी भुरगीं पासून एकसुरी जातात. आयज आवय बापूय कामाक वेतात, भुरगीं इस्कॉलाक, घरा येतच तांकां उलोवंक जाय, उलोवपाक कोण आसना, टी व्ही घालतात, सेलफोन घेतात, हे भशेन तांचो वेळ फुडें वेता. भुरग्यांक आवय बापायनी वेळ दिवंक जाय, भुरग्यांक तांचे लागीं उलोवंक जाय, तांचें एकसुरपण निभावंक जाय. जेन्ना भुरग्यां लागीं आमी उलयतले हांव तेन्ना आमच्या भुरग्यांचे प्रश्न, आमच्या भुरग्यांच्यो आडखळी, आमच्या भुरग्यांचें जिवीत, आमच्या भुरग्यांचे इश्ट इश्टिणी कोण तें आमकां गोमतलें, आनी ह्या भुरग्यांक आमच्यान बरें मार्गदर्शन दिवंक जातलें. आयज जेन्ना ही मिलाग्रेस सायबिणीची परब आमी समरंभता, ही परब जावन दी आमकां एक कारण, आमचें जिवीत आमी तिच्या हातान दिवं, आमचें जिवीत तिच्या मातांत आमी सोडूं. एक फावट एक ल्हान भुरगें बरें अप टू डेट न्हेसून आपले आवय सांगाता भायर सरलें, आनी ती चलून वेता आसतना एका शेतांतल्यान पासार जावपाची आसली, आनी भुरगें खेळटा खेळटा आसतना निसोत्ता आनी भूंय पडटा. तिचो हो ड्रेस मेळो जाता, चिकोल लागता, आनी हे भुरगें म्हणटा, मामी तूं म्हज्या हाताक दर. आनी हे भुरगें आपल्या मायच्या हाताक धरता आनी चलूंक लागता, पूण थोड्या वेळान तें डिस्ट्रॅक्ट जाता, परत हात सोडटा आनीक एक पावट पडटा. खूब दुखेस्त जाता, आपलो हो ड्रेस हे भशेन आनीक मेळो जालो, आनी हे भशेन ते मागीर म्हणटा, हांव तुज्या हाताक आतां धरची ना, तूंच म्हज्या हाताक दर, कित्याक तुवें म्हज्या हाताक धरली जाल्यार तूं तो परत सोडची ना. आनी ह्यावूय आपल्या भुरग्याच्या हाताक घट दोत्ता आनी हे भशेन मागीर घरा पावता. बाबा भयणीनो, आमचें जिवीत आमी सायबीण मायच्या हातान दिवंक जाय. आमचें जिवीत बरे भशेन फुडें वेतलें जाल्यार सायबीण मायन आमचें जिवीत आपले मातांत सांबाळूंक गरजेचें. आमचें आख्खें जिवीत तिच्या हातान दिवया. कशे भशेन आमचें जिवीत फुडें वचूंक जाय, आमची धर्माची स्वता
आमच्या काळसा मनांत आमी धरून आनी मागीर ह्या स्वता प्रमाणे आमचे जिवीत फुडें व्हरूंक मिलाग्रीस सायबिणीचे मजतीन देवाची कृपा ह्या पवित्र मिसान आमकां दूर एकल्याक मागुया. उबी रावया. आमचो बाबा तुचारून सगळीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवा सर पदवीदार स्वर्ग आनी प्रितमीच्या रुसणाराय आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या समियाक पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो आंकवार मारियेथावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सुसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलोल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर पदवीदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवें आनी मेलोल्यांची मणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवीत सोबी भक्तांचो एकता पातकांचें बोक्सणी तासनांचें जिवीत आमेन. आमची मागणी आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपूण देवाच्या कुटुंबाचे कारभारी म्हूण जाणो जावन आपल्या हातांत घातलेली जबाबदारी विश्वासीपणान आनी कालतिकायेन करून देवाक मानवता तसली सेवका जावंक वावुरतना तांकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बोल्ल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या राजकारभाऱ्या आनी खेरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या राजकारभाऱ्या पासत मागुया. ताणें नागरिकांच्या भलायकेक अदीक म्हत्व दिवच्या हुस्क्यान फावो ते उपाय घेवंक वावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या वावरा जाग्यार आमच्या बावार्थाक साक्षी दिता तशी आमची जबाबदारी आनी हेर कारभार चलयताना तो मोगान करूंक आनी निजाचे सेवेंतल्यान आमी बागीवंतपण जोडूंक वावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सोसतात एकसूरपणान जियेतात निराशी जावन आसतात तांचे कोश लोव करूंक एकसुऱ्यांक सांगात दिवंक आनी निर्शेलोल्यांक बुजवण दिवंक आमी वावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
आयची परब करतल्या मिस्टर रॉनी जाकेस आनी ताचे फामिलीक मिलाग्रेस सायबिणीची मोसोतीन ओत्म्याच्या सुबाम देण्यानी बोल्यार पुरो म्हूण देवा लागी मागुया. मिलाग्रीस सायबिणीचे देखीन आनी विनवणेन आमचो खरो बावार्थ तीर जावं आनी हो बावार्थ ओ ख्रिस्ती लोकांक जिनेवेक चालीन आनी उतरान आमी पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, आम्ही तुझ्या भुरग्यांनी ह्यो थोडी आमच्यो गरजो ह्या मागण्यांतल्यान तुझे मुखार दवरल्या तेतून दोय नायक क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. उंडो आनी सोरो ह्या उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर आमचें आख्यान शिवीत आमचो वावर आमचीं कुर्तुबां परदेसान वावुरतल्या आमच्या बाबा भयणीचें जिवीत बापाक भेटुया. तेच पोरी आमच्या जिवितांतले कश्ट आनी दुखी पोती आमी वेदीतेर हाडटांव आनी जशे पोरी हो उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलतलो तशेंच बापा आमकां क्रिस्ताचो कोमेर जावन जियेता तसलीं करतलो म्हूण आमकां मरवसो असल्याच मनान हो उंडो आनी सोरो याज्ञिकाच्या हातान घालुया. मोशा बाबा भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय आसल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पित हांव आनी तुज्या हातांतली परतून घेता हांव. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान
दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आणि सासनांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ताई जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आम्ही तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रुचलाय. पातकांतली आमकां सडोवंक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच थाळ्यान आमी गायता. असल्या दिनवशी काळजान बोदळ बापा तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आख्खेप्री तुमीचेर तिका शांती दिया आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या पाप सैबप आसत. फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबाप आसत. आनी धर्मदूतांनी परगोटलेलो तोच खरो बाबाट सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत. ओगीच रावन आमी सगळीं जिवी आसा तांचे पासत मागुया. आमची आवय बापूय, आमची भाव भयणां, आमची भुरगीं आनी आयज फेस्त कोत्ता ताचे पासत मागुया. सर्वेस्परा ह्या तुज्या चाकरां आनी चाकुंनी खातीर आमची मागणी आय. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोले आमा समेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सासनाचे जिव्या आनी खोरे देवा तुका वाखाणूंक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा समेस्तांक लागून तें आमी समर्पिता. आख्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी जेजू क्रिस्ताची आमच्या सुमया आनी देवाचे सदांच आंकवार माये मारीक भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पोतीक भाग्यवंत जुझेक तशेंच भाग्यवंत पेद्रू पावलू आनी आंद्रे ह्या तुज्या धर्मदूतांक आनी रक्त साक्षांक आनी समेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुज्या म्हणयाऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी संवस्काय आमकां दी. सासनाचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलोल्या मदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानतात असलें बलिदान जावंक निर्मी. जावं ती आमकां तुज्या एकलेच पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर्व पदवीधरा बापाक दोळे उबारून दिनवासलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त हियात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातूच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत, पातकांचें बॉक्सनें मेळच्यान, तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कुरात. बाबडताचो गूट परगटुया, तुज्या खुर्सा आनी पुनर्शिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया. संवसाराच्या सुडवंडारा आमची सुडवण कर. बापा, आमी तुजे मुणयारी आनी तुजी पोरसा, तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो, पुनर्शिवंतपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो भक्तीपणी उगडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जाय त्या देण्यांतली मोहिमेवन देवा आमी तुका समर्पितां. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बोली हो शिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स. आमचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितिवन चाकरां आबेलाची देणी, बावड्याच्या बापा अब्रामाचो योद्न आनी तुज्या याज्ञिका मेल्की सदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हेंय बलिदान तुका मानू. सर पदवीदार देवा, तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गार तुजे मुखार वरमूण आमी खालतेपणी मागता. अशें वेदी वयली तुज्या पुताची भोपवित्र कुडान रगत शेवतले आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर. ह्या वेळार उगीच रावून आमची मरून गेल्यान तांचे पासत मागुया, आमची गोच्ची आमची इश्टां मेल्यान तांकां सुर्गीचें सुख मागुया. सर्वेस्पराय आमच्या मेलोल्यांची काकूत कर. बाबडताची मोर आसून ती आमच्या आदीन गेल्यान तांणी विसवंत आसान. तांकां आनी क्रिस्ताय मेलोल्या समेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड सुख आनी शांती मेळूं. आनी आमा पातक्यांक तुजे ओगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका, पूण आमची पातकां बोगोस आनी जुवांव इस्तेव मातयेस बारनबास ह्या तुज्या धर्मदूतांच्या आनी रक्त साक्षांच्या आनी समेज तुज्या भक्तांच्या सोम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी तूं सर्वेस परा. सगळे बरे वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान बुत्ताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थांय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमच्या सोडवंडारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा, तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांचो. आमचो दिसपटो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता येंद्राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. Shanti.
या आशीर्वादाची काल्स जेजू लागी ताच्या रक्तांत आमचो एकवट करता. हो मोडलेलो मुंडो जेजू लागी ताचे कुडींत आमचो एकवट करता. हातूंत वांटो घेतात की आमी सोगलीं सुभागी. पवित्र कुमन्या आमी शेवतले हांव आमचे वॉलंटियर्स वांडावळ दाखयतात ते भाशेन तुमी सांबाळचे. Jesus, the prayer of me, Father, that your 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 Jesus
प्रार्थुया सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंतांक वार मारी चौगड्यास करून स्वर्गीचे जिवीत दितले जेवणांत आम्ही वांटो घेतला ते सांकवार माईच्या आणि सगळ्या तुझ्या भक्तांच्या सांगता सासनांच्या जेवणांत वांटो घेऊक आमकां पावय म्हूण आम्ही खालतेपणी मागतांव तुझ्या पुता जेसूचे नावी मातशें बसात. पळप करतल्या रॉडनी चाकेस आनी ताच्या कुटुंबाच्या नांवान आमचो दिनवास पयले सुवातेर सोर्गींच्या बापाक आनी मिलाग सायबिणीक ताणें आमकां कृपा दिली म्हूण तिची परब समोरपाक आमचो दिनवास आमचे गांवचे पादवीगारा ताणें आमकां ही परब करूंक परवांगी आनी मार्गदर्शन केलें म्हूण आनी भोव करून माडयेच्या आनी आयच्या परबेच्या दिसाक मिसाची भेट भेटवली म्हूण आमचो दिनवास नोवेनाक आयलोल्या पाद्रीक पादा मांद्यो पादा ऑस्कर पादा वॅलंटीन पादा बेन्सन आनी फादर मायकल ताणें मिसाची भेट भेटयली आनी देवाचें उतर पोरगोट केलें म्हूण आमचो दिनवास कोपेल्याच्या समितीक ही परब करूंक आमकां परवांगी आनी सगळ्यो सोलयोते दिलें म्हूण आमचो दिनवास कोपेलाक लागत्या पीपीसी वांगड्यांक ताणें वाड्याच्या लोकांक मिसांत भाग घेवन आनी सगळो आदार केलोय म्हूण तशेंच दिनवासता युकरिस्टीक मिनिस्टर्स तांणी दिसपोटी मिसाचे भेटेंत क्रिस्त प्रसाद वांटूंक आदार दिलोय म्हणून आमचो दिनवास इवलीन आनी गायन मंडळाक ताणें गायनांतल्यान देवाक दिनवासूंक आदार दिलोय म्हूण आमचो दिनवास सेबास्तियांव आनी झेवियर आमच्या बाबाक ताणें सायबिणीक दवरूंक सुवात बरे भाशेन नेटयलें म्हणून हेरी दिनवास मारियानो बालदारेस आनी ताच्या फामिलीक ह्या कॉपेलाचें सगळें डेकोरेशन केल्ल्या पासत आमी देव बरें करूं म्हणटा सगळ्याक कॉन्फरिया भाव भयणीन तांणी नोवेनाच्या आनी फेस्ताच्या दिसा भाग घेतलें म्हणून कॉपेलांत वावर करपी जिजस आनी आवेलीन तांच्या बरे वावरांतल्यान मिसाची भेट आनी हेर तयारी करूंक आदार दिलोय खातीर सगळ्या वॉलंटियर्स हांणी आख्खे नोवेनान आनी आयच्या दिसा मांडावळ सांबाळूंक आदार दिलोय म्हणून मिसाची भेट जांकां कॉपेलांत येवंक मेळोंक ना तांकां पावशें केलें देखून आमी सीसीआर टीवी हाचे आभारी आनी जायत्या जाणांनी आमकां ही परब समर्पूंक आदार केलाय तांची नांवां काडिनासतना आमी देव बरें करूं म्हणटांव आनी सगळ्यांक तुमचेर मिलाग सायबिणीचो आशिर्वाद मागतां. सगळ्यांक दिनवासल्यात फेस्तांच्या प्रेसिडेंतीक आमचे दिनवास रॉडनी जॅकीस आनी ताच्या कुटुंबाक तांणी ही परब करूंक फुडारीपण घेतली आनी व्हडे भक्तीन आनी मोगान ही परब तांणी समरंभली सायबिणीची बेसांवां आमी तुमचेर मागता आनी कोणाकूय दिनवासपाचो उरला जाल्यार नांव काडिनासतना तांकांय आमी आमच्या काळजांत धरून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आतां मीस सोंपल्या उपरांत सायबिणीचें पुरसांव काडटलें हांव. पुरसांवांत फकत कॉन्फ्रायत आसात ते भाग घेतले लोकान आसा थंय सुरूच रावचें पुरसांव जालें म्हणटच सायबीण मांयचो आमी आशिर्वाद दितले हांव. कॉपेलाक देणगी दिल्या कातरीना पेरेरा गुदीन वाडो आपल्या सोंपलेल्या बापाय कामील पेरेराच्या नांवान 5,000 रुपया जुजेमारी पेरेर आदांव वाडो 1,000 रुपया सायबीण मांयचो आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. आतां कॉरेज सुरू जातलें गोब्राचो बुधवार 17 तारखेर
त्या दिसा इगोर्जेन चार मिसां आसतलीं, सो सात आठ आनी णव. तेच भशेन ह्या कपेलांत मीस आसतलें सकाळच्या 8 वरांचेर. कोवीड 19 पिडेक लागून बुणयारी आदले भशेन तुमच्या कपेलाक सीज लावची नात, पूण आशिर्वाद घातले उपरांत दर एकल्याच्या तकलेचेर हो गोबोर घालतले. त्या दिसा उपास आनी जिंजवार म्हणटच खंयचेंय एक जेवण तुमी चुकोवंक जाय आनी मांस खावंक जायना. सेवा धर्मांतूय थोड्यो बदलण्यो तुमकां दिश्टी पडटल्यो. शुभवर्तमाना पयलीं सर्वेस्वराक जंय आलेलुया हें गावप ना, महिमा देवाक उंच सर्गी हेंय गावन फकत दोबाची परबो सुमयार म्हणटल्यात. आयताराक आलतराक फुलां घालप ना, तशेंच ह्या काळांत लग्नाचो समारंभ करिना जाल्यार बरें. ह्या वर्सा दर आयतारा सांतूस पास हाचें मीस इगोर्जेन जातलें 5 वरांचेर, पूण उमो घेवप आसचें ना. तशेंच दर शुक्राराक इगोर्जेन कुर्साची वाट आनी मीस सांजेच्या 5 वरांचेर. तेच भशेन आमच्या घरांत फॅमिलींनी एकठांय जावन कुर्साची वाट आपआपल्या घरांत करची. फेब्रुवारीचे 21 तारखेर वॉकिंग पिलग्रिमेज येता त्या आयतारा दीस सांकवाळे सदांचे सुवातेर. दर एके फिरगो जयंतली फकत ते एक जाणां हे यात्रेंत वांटो घेतली. आमची गवळीक फिरगो सभा ही ते एक जाण कोण ते आमकां उपरांत गमयतल्या. विचून काडलेली ही ते एक जाणां वेर्ना इगोर्जे लागीं मेळटली, आनी थंयतान वारादाची बस आसतली, आनी हे बसीन ती कोडताली वेतली, आनी कोडताली तावन सांकवाळ हांगासर चलून वेतली. येता आसतना परत तेच बसीचेर येवन वेर्ना हांगासर देंवतली, मागीर आपआपल्या घरा वेतली. फेब्रुवारीचे 21 तारखेर फकत 3 जाण एके फिरगो जिंतले आनी जायते जाणांक वचूंक मेळना म्हणटच तसलेच मनान मिसाक येता आसतना चलून येवचें. इगोर्जेंत वा कापेलांत मिसां जातात तेन्ना चलून येवचें, आनी हे भशेन हे मन आमच्या काळजांत बाळगून दवरून ही यात्रा आमी करची. सोमारा दीस ह्या कापेलांत मीस जातलें 5:30 वरांचेर, आनी आयताराक सावले वाड्यांतल्या सांतातुनीच्या कापेलांत मीस जातलें सकाळच्या 8:30 वरांचेर.
आमा पासोत विनंती खर एक वारी मारिये निज चाहना प्रार्थया जमिया चिसु भाग्योत मरी अंकवार मरी अंकवार मरी तो कुछ वो दयाल पड़ी तुम्हें तो जिम्बिरार दाऊं चाक विचुन कर लोई ये समय इच्छा गोपांत देवतर चीज सगले तरण विरोध हम का सदा राखन अन्य आश्रो मिलों यामी मागता हम शास में आते जय पुत्र जिस क्रिस्ता बोलवी तुम जो चीज तराज वस्तु लेता है सासना चा सासना Sana ilia